अशें जरी आमी म्हणलें तरी मरणा उपरांत आमच्या आत्म्याचें कितें हो प्रस्न खूब म्हत्वाचो जावन आसा. मोगाळ बाबणानो, फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयल्लें की आलिशा बरोच दुयेंत आसलो, पूण आतां तो बरो जाल्लो नासलो, तर तो मेल्लो आसलो. ताच्या मरणा उपरांत व्हड अजाप जालें. तो त्या देशा पासत बळाचो आदार असो जावन आसलो. मोगा इश्टानो, हें अजाप आमकां जेजू क्रिस्ताच्या मरणाचो उगडास करून दिता. देवान सगळ्या मनशा कुळा पासत आनी तांच्या पातका पासत दोनया जेजू क्रिस्ताची भेट केली, आनी आयज आमकां सुटका फावो जाली. तर मोगा इश्टानो, आयज आमी दुसऱ्या राजाच्या 14व्या आनी 15व्या आविसराचें शिकोवप करतले. आनी हातूंत आमी पळयतले की इस्रायलाचेर आनी जुदाचेर बऱ्या आनी वायट राजांनी जे आपणाचें राज केलें तें आमी पळयतले. ह्या आविसराच्या सुरवातेकूच अमस्या ह्या जुदाच्या राजाची खबर आमकां मेळटा. पयलीं सांगलेल्या प्रमाणे अमस्या एक बरो राजा जावन आसलो. ताणें 29 वर्सां राज्य केल्लें आसलें. 14वो आविसर आनी दुसरी ओळ. ताच्या आवयचें नांव जेहोआदान अशें जावन आसलें. मोगा इश्टानो, फाटींच आमी पळयलें की ह्या राजांच्या पुस्तकांत चड करून राजांच्या आवयचीं नांवां बरयल्लीं आसात. राजांनी बरें करूं वो वायट करूं तांचें नांव मात त्या सुवातेचेर, म्हणजे तांच्या आवयचें नांव मात त्या सुवातेचेर आमकां वाचूंक मेळटा. अमस्या बरो राजा आसलो. हाजें कारण ताजी आवय तशीच जावन आसली. ती एक बरी आवय जावन आसली. त्याच पासत तो बरो राजा जावंक पावलो. मोगा इश्टानो, जर घरांत बरें वातावरण आसत तर तांचीं भुरगीं बरीं जातात. पूण घरांत जर सगळे सुवातेर वायट घडटा, आवय बापूय झगडटात, त्या घरांत शांती आसना आनी तांचीं भुरगीं बरीं जावंक शकनात. भुरगीं बरीं जातलीं जाल्यार घर बरें आसूंक जाय. घरांतली ओस्तुरी बरी आसूंक जाय. घरांतले ओस्तुरेचें आनी आवयचें काम खूब म्हत्वाचें जावन आसा. तीं ज्या प्रमाणे आपणाच्या भुरग्यांक ल्हान आसतना शिकयतात तशींच तांचीं भुरगीं जावंक पावतात. जण एकल्याच्या जिवितांत तांच्या आवयचो वांटो म्हत्वाचो जावन आसता. तीं आपणाच्या भुरग्यांक देवाची भिरांत दवरूंक शिकयतात. तीं आपणाच्या देवाचे पूर्ण विश्वास दवरून आनी पातयेवन रावतात. जशें आवय आपल्या भुरग्यांक शिकयतात त्याच प्रमाणे भुरगीं वाडत वेतात. आवयचें जिवीत सारकें ना तर भुरग्यांचें जिवीत केन्नाच बरें आसूंक शकचें ना आनी तें जावचें ना. देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. मुन्नीचें पुस्तक 29वो आविसर आनी 15वे वळीन, बडी आनी बरेपण जाणवाय दितात, पूण स्वतंत्र सोडलेलो भुरगो आपणाच्या आवयक लो जाडटा. अमस्या हो बरो राजा जावन आसलो, कारण ताका ताच्या आवयन देवाची भिरांत दाखयल्ली आसली. तिणेन ताका बरे भशेन वाडयल्लो आसलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 14वो आविसर आनी 3री ओळ आमी पळोवया. ह्या काळार आमी पळयता की इस्रायलाच्या दोनूय राजां मदें युद्ध चालूच आसलें. हें तांचें भितरलें युद्ध जावन आसलें. मोगा भावणानो, पोरण्या कारणांत आमी पळयता की आपणाची राखण जावची म्हूण ते
आपणाच्या राज्या भोंवतणी व्हड वणटी बांदताले. तांकां दिसतालें की सोर भोंवतणी तुरगां आसप म्हणजे वणटी आसप म्हणजे आपणाचो सांबाळ जातलो. दुस्मान आपणाच्या विरुद्ध झुजोवन येवंक शकचो ना अशें तांकां दिसतालें. पूण ही तांची समजूत चुकीची जावन आसली. त्या शारांत सुद्दां तांच्याच विरुद्ध आसलेले लोक तांचे मदें आसले आनी भितरलें झगडें हें भायल्या झगड्या परस एकदम वायट जावन आसा. त्या शारांत सुद्दां तांच्याच विरुद्ध आसलेले लोक आसले. ताणें तांच्या विरुद्ध येवजण करून तांकां जिवंत मारले आनी ह्या शारांत लाकीश हो पळोवन गेल्लो आसलो. मोगा बाबणानो, तांकां तांच्या मरणा पासून दुस्माना पासून देवान साल्वार करूंक ना, कारण ताणें आपणाच्या जिवंत आनी खऱ्या देवाक सोडलेलो आसलो आनी मुर्ती पुजा करून ताणें देवाचो अपमान केल्लो आसलो. ताणें देवाच्या मनशाचें म्हणणें आयकलें ना आनी शेकी तांकां दुस्मानाच्या हातान मरण आयलें. ह्या दुस्माना पासून ताणें बांदलेल्यो वणटी ताका साल्वार करूंक शकल्यो ना. मोगाळ बाबणानो, आमकां ह्या संवसारांत साल्वार करतलो जर कोण जाय जाल्यार फकत देवूच. जर आमी ह्या संवसारांत साल्वार जावचे पसत कितेंय जरी केलें तर तें कित्याकूच उपकार ना. ह्या सुवातेर एक म्हत्वाची गजाल आमकां शिकूंक मेळटा. आमच्यांतल्या जण एका मनशाक केन्ना ना केन्ना तरी मरण येतलेंच आनी त्या मरणांतल्यान खंयचोच दोतोर वा वैज आमकां साल्वार करूंक शकचो ना. जी आमची सोबीतकाय, जी आमची गिरेस्तकाय जाचेर आमी चड मोग करता ती आमकां सुटका दिवंक शकना. आमचेर आयलोलें मरण आमचे कडेन आसलोली गिरेस्तकाय पयस करूंक शकना. म्हत्वाचें म्हणजे हेंच, आमी देवाचें उतर पाळटात काय ना. देवाच्या आत्म्याचें आमकां कितें तरी पडोन गेलां काय ना. जर आमकां संवसाराचेंच पडोन गेलां तर मरण हें आमकां आसाच. पूण जर मनशाक मरण नाका तर ताणें फकत देवाचो आसरो घेवंक जाय. देव आमकां सासणाचें जिवीत दिता. तो सगळे खुशालकायेचें जिवीत आमकां दिता. आमच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक पळयात आनी आयज तूं जो भावार्थी आसा तो तूं तुकांच पळय. ते लोक खुशाल आसात काय तूं खुशाल आसात? मोगाळ आयकुप्यानो, ह्या म्हत्वाच्या गजालीचो विचार आयजूच तुमी करात. पवित्र पुस्तक बायबल आमच्या मरणा उपरांत कितें घडटलें हें सांगता. आमकां जिवीत कशें मेळटलें हें आमकां तें सांगता. आमी नीट मार्गार कशें चलूंक जाय हें तें आमकां सांगता. आमच्या कामा प्रमाणें आमकां मरण येतलें अशें जरी आमी म्हणलें तरी मरणा उपरांत आमच्या आत्म्याचें कितें हो प्रस्न खूब म्हत्वाचो जावन आसा. पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता की पयल्या मनशान म्हणजे आदामान पातक केलें. म्हणजेच ताणें देवाची आज्ञा मोडली आनी ताणें केल्ल्या पातकाक लागून मरणाचो शिराप ताका फावो जालो. ताका देवान अशें म्हटलें, कारण तूं माती आसा आनी मातये कडेन तूं परत वेतलो. आनी अशे तरेन मनशाक मरण आयलें. जशें सोर भोंवतणी वणत आसलेलें लाकीश हें शार आमाशाक साल्वार करूंक शकलें ना, तशेंच ह्या मरणा पासून आमकां कोणूच वाचोवंक शकचो ना, म्हणजे आमकां कोणूच साल्वार करूंक शकचो ना. पूण पवित्र पुस्तक बायबल मरणा उपरांत जिविता विशीं आमकां खात्री दिता. दोनया जेजू क्रिस्ताक आमच्या पातका पासत त्या काल्वारीच्या खुर्साचेर फारीकपण दिवचें पडलें. आमकां देवाच्या व्हड निती पासून ताणें साल्वार केलें. तो त्या खुर्साचेर मेलो, पूण ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें. तो तिसऱ्या दिसा
मरणांतल्यान जिवून जालो. पयली कोरिंथकारांक चीट 15 तिसरी आनी चवथी ओळ आमी वाचुया. हांवें मानून घेतलें तशेंच हांवें तुमकां तें पयले सुवातेर शिकयलें, म्हणजे पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका पसत मेलो, ताका निकी पिलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. जो कोण ह्या गजालीचेर विस्वास दवरता तांकां सासणाचें जिवीत आसा. आनी जे कोण क्रिस्ताचेर विस्वास दवरून मेल्यात ते क्रिस्त येतलो तेन्ना ताच्या सांगातान जिवंत जातले. पयली कोरिंथकारांक चीट 15 21 ते 23 वळींनी अशें बरयल्लें आसा. मरणाची न्हीद न्हिदल्यात तांचें प्रथम फळ कसो क्रिस्त मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणूय आयलें. आनी जशीं आदामा थंय सोगलीं मरतात तशींच क्रिस्ता थंय सोगळीं जिवंत जातलीं. पूण जण एकलो आप आपल्या कर्मा प्रमाणे पयलो प्रथम फळ कसो क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सोगळें. मोगा बाबळांनो, आमची कूड ही मातयेची जावन आसा आनी ती मातयेकूच वचून मेवतली. पूण आमचो आत्मो जो आसा ताका मरण ना. तो खूद दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां फावो जाल्लो आसा. कितले सुंदर देवाचीं उतरां ती पळयात. आयज क्रिस्ताचो आत्मो सगळ्यांकूच आसूंक जाय. म्हाका जरी आयज मरण आयलें तरी म्हाका खात्री आसा की हांव दोनयाच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यान वेतलों. मोगा इश्टानो, तुमकां मरणा पासून आनी मरणाचे भिरांती पासून सुटका जाय तर तुमी दुनिया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेयात. तुमकां मरणा पासून सुटका फावो जातली. आतां परत आमी दुसऱ्या राजाच्या 14व्या आविसरान 23 ते 25 वळींनी पळोवया. दुसरो जेराबाम राजा जाल्या उपरांत वायट तें ताणें केल्लें आसलें. अमितयाचो पूत जोना बाखनाराच्या सांगण्या वेल्यान ताणें इस्रायलाच्यो शिमो परत घातल्यो. ज्या बाखनारान जोनाचें पुस्तक बरयलें ताजे विशीं ही इतिहासांतली खबर जावन आसा. उपरांत दुसरो जेराबाम मेलो आनी ताजे सुवातेचेर जाखारिपा हाचो पूत राज करूंक लागलो. ह्या देशाच्या शेवटा कडेन आमी आतां वेतात. दुसरो राजा 15 आविसोर 1 ते 4 वळींनी आतां आमी पळोवया. जायत्या गजालींनी उज्जिया हो बरो राजा आसलो, पूण ताणें जें कितें करूंक नाका आसलें तेंच केलें. ताणें याज्ञिकांच्या कामांत आपणाची येवजण घातली. मोगा भावणानो, जेन्ना देवाच्या आज्ञे प्रमाणे आमी चलतात तेन्ना तो आमच्या सांगाता रावता. तो आमकां वाट दाखयता, आमकां आशिर्वाद दिता आनी संकश्टाच्या वेळार तो आमच्या जिवितांत व्हड अजापां करता. पूण ह्या सगळ्या आशिर्वादाक लागून आमी गर्व केलें तर देव आमची न्हीद केले शिवाय रावचो ना आनी आमचे आशिर्वादय तो आडोवंक शकतलो. ताजे आशिर्वाद तो आमकां दिवचो ना. आयज देवाचें उतर खोलायेन आमचे लागीं उलयता. देवाक गर्व केन्नाच आवडना. आयज देवाचे असले जायते चाकर आसात तांचे भितर ओत्मीक गर्व आयिल्लें आसा आनी असलें गर्व देवाक अजिबात आवडना. आमकां ओत्मीक देणी देवूंच दिता आनी देवा कडल्यानूच आमकां ती फावो जावंक जाय. पूण त्या संबंदी आमी गर्व करचें न्हय. देवान दिल्ल्यो सगळ्यो गजाली आमी देवाच्या पासतूच उपेगांत हाडूंक जाय.
तेन्नाच आमकां आनीक भरपूर देवाची देणी फावो जाता. देव आपणाचे माये मोगान ताच्या चाकराचो उपेग करून घेता. जाकार्यान देवाच्या मुखार आपणाचें शाणेपण केलें. ताणें जें कितें करूंक नाका तेंच केल्लें आसलें आनी ताका लागून देवान ताका खास्त लायली. ताका कोड आयलें. दुसऱ्या इतिहासाचें पुस्तक 26 आविसूर 15 ते 21 वळींनी आमकां हेंच दिसूंक लागता. ह्याच काळांत आयसिया बाकनार देवाचें उतर सांगता. जेन्ना उज्या मेलो तेन्ना आयसिया बाकनार खूब दुखी जालो, कारण ताका भिरांत दिसताली की उज्या उपरांत येणारे ताजे लोक देशाक परत मुर्ती पुजे कडेन व्हरून पातक आदारतले देखून. कारण उज्याच्या नातवान तशेंच केल्लें आसलें. मोगा भावणानो, इतिहासाच्या पुस्तकाचें आनी आयसियाच्या पुस्तकाचें म्हणजे आयसिया बाकनाराच्या पुस्तकाचें शिकप करता आसतना ह्या राजांच्या कामाचें शिकप आमी करूंक जाय. तेन्ना आमकां चड खबर मेळटली. इस्रायलांत जेऊच्या घोराण्यांत निमाणो इस्रायलाचेर राज करपी जाकार्या जावन आसलो आनी ताणें 6 म्हयने राज्य केल्लें आसलें. उपरांत शल्लूम राजा जाल्लो आसलो. शल्लूमान फकत 1 म्हयनो राज्य केल्लें आसलें. ताका मनहेम हाणें जिवंत मारलेलो आसलो आनी मनहेम हाणें 10 वर्सां इस्रायलाचेर राज्य केल्लें आसलें. ताणेंनूय जेराबामा सारकेंच वायट काम केल्लें आसलें. ताच्या उपरांत ताचो पूत राजा जाल्लो आसलो. ताणें 2 वर्सां इस्रायलाचेर राज्य केल्लें आसलें, कारण ताजो जो सेनापती आसलो ताणेनूच ताच्या विरुद्ध वावर केल्लो आसलो. ताच्या विरुद्ध ताणें येवजण केल्ली आसली आनी ताका लागून ताका चड काळ राज्य करूंक मेळूंक नासलें. ताका ताणें जिवंत मारलेलो आसलो. मोगा भावणानो, जर बारीकसाणेन आमी इस्रायलाच्या राजा कडेन पळयलें आनी तांचें काम आमी बारीकसाणेन पळयलें तर आमकां हें दिसून येतलें की खून झगडीं हातूनच तांचें जिवीत गेल्लें आसलें. जरी बरें राज चलोवपी राजा आसले तरी त्या स्वातेचेर शांती नासली. जितले राजा जावन गेले तितले वायटूच जावन आसले. पूण आतांच्या बोटाचेर मेजूक येता तितलेच मात बरे राजा जावंक पावले. खरेंच मोगा भावणानो, संवसारान वायट हें घडटलेंच, बरें केन्नाच घडचें ना. बरें घडटलें जाल्यार बऱ्या राजाची गरज आसा. जसो राजा तशी परजा. राजा वायट जाल्यार परजाय वायट जातली. जुदाच्या राज्यांत मात बरे राजा जल्माक आयलेले आसले. तांणी बरे तरेन आपणाचें राज चलयलें. पूण इस्रायलांत मात सगळे राजा दुश्ट आनी वायट जावन आसले. तांणी देवाचे भिरांतेन केदींच आपणाचें राज चलोवंक ना. जेन्ना जेन्ना तांणी मुर्ती पुजा केली तेन्ना तेन्ना तांकां देवान गुलामपणान धाडलेले आसले. तांच्या दुस्मानाच्या हातांत तांकां ताणें घातलेले आसले. कित्याक तर तांणी खऱ्या आनी जिवंत देवाचो सोद करचे सुवातेर तांणी मुर्ती पुजा केल्ली आसली. जें देवान तांकां करूंक नाका सांगलेलें आसलें तेंच तांणी केल्लें आसलें. आयज आमी तशेंच करता. देवान आमकां जायत्यो आज्ञा दिल्यात. देवान आपणाचें उतर आमच्या पसत दिलां. आमी देवाचें उतर कडेक दवरतात आनी सैतानाची खुशी करतात. हेंच देवाक नाका. त्याच पसत आयज जायते तरेचें वायट आमचेर येवंक पावता. आमचेर वायट कित्याक आयलां हाचो आमी सोद करिना. पूण जेन्ना आमचेर वायट येता तेन्ना आमी गुणगुणटाव आनी म्हणटात, देवान आमकां इतले दूख आनी त्रास कित्याक दिला? आमी देवाचें कितें वायट केलां? मोगाळ भावणानो, देवाचें कितें वायट केलां हें पवित्र पुस्तक तुमकां सांगतलें. पवित्र पुस्तकाचो तुमी आधार घेयात.
तें तुमी वाचात तें एका आरशा सारकें जावन आसा. तुमचें भितरलें आनी भायलें जिवितूय त्या पुस्तकांत तुमकां दिश्टी पडटलें. देवाच्या उतरांत तें दिश्टी पडटलें. तर मोगाळ भावंडांनो, हांव जाणां तुमकां जायते दूख आनी त्रास आसात, पूण तुमी खंय वेतेले. आयजूच दोन जेजू क्रिस्ताक तुमी तुमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेयात. आनी तुमची कसलीय मागणी आसत, आयजूच ती चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. हांव तुमचे पासत मागणी करूंक पळयतां. तर मोगाळ भावंडांनो, आमी आयची ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.